आमच्यो ज्यो पयलींच्यो मागण्यो आहा पळय त्योच मागण्यो सरकारान पूर्ण करच्यो अशी आमची अपेक्षा आनी त्यो मागण्यो जर पूर्ण करतल्यो जाल्यार त्यो बजेटा कडेन संबंदीत आहा. ताका बजेटरी प्रोविजन जावपाक जाय. ताका लागून आयज सरकार बजेट आपले 4:30 वाचतले विधानसभेन गोंयच्या. ताका लागून सरकाराक एक जाग हाडपाक आनी याद उरपाक लागून आमी हांगासर बरलेले आहा. आतां मागण्यो म्हणजे कितें 2023 23 मार्च 2023 मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान आमकां फोन करून आफोवन येलो म्हाका आनी तुमचे कितें डिमांड आहा पळय कितें पळय तुमच्यो मागण्यो आहा ते आपल्याक निवेदन दी म्हणून सांगलें. 2023 आमी रिप्रेजेंटेशन दिलें. त्या प्रमाणे बजेटान त्या वर्सा प्रोविजनूय केलें. फ्युअल सबसिडी आनी इन्शुरन्स सबसिडी ओल्ड रिप्लेसमेंट स्कीम आहा ह्यो तिनूय स्किमी चालीक लावपाक तेंच्यांनी बजेटान प्रोविजन केलें. पूण दुर्दैवान ते पयशे आयज पर्यंत पावले ना बसकारा कडेन आनी जे आमी कितें पळय मागता पळय त्योय मागण्यो खंय तरी पूर्ण जाल्यो ना. आतां आमी पयशे ह्यो स्किमी मागपाक हक्कान मागपाक कारण कितें की सरकार जे पळय आहा पळय त्या सरकारान 2013 कदंबाक जेन्ना पास लायले आनी ते पास लायल्या उपरांत आमच्यो बसी लुकसाणीन चलता म्हणून आमी खंय तरी कोर्टान पेटिशन घातलें त्या वेळाचेर आनी कोर्ट ऑर्डरीचेर सरकारान मान्य केलें की आमकां कॉम्पेन्सेशन दिता. आतां कॉम्पेन्सेशन दिवपाक लागून इन्शुरन्स सबसिडी आनी फ्युअल सबसिडी ह्यो 2 स्किमी तयार जाल्यो आनी त्या स्किमीचे ताका लागून आमी हक्कान आयज कितें प्रलंबीत आमचे पळय आहा पळय पयशे देणे ते आमी सरकारा कडेन मागता. मागीर ओल्ड रिप्लेसमेंट स्कीम ही मनोहर पर्रीकराच्या टायमार 2000 त्या वेळाचेर जाल्ली ती आयज 2017 बंद जाल्लेली आहा प्रमोद सावंताचे सरकार येयल्या उपरांत. आनी मागीर व्हेकल स्क्रॅप पॉलिसी सरकारान काडल्या म्हणजे 15 वर्साच्यो बसी आतां स्क्रॅप करपाक जे सरकारान निर्णय घेतला तितून व्हेकल स्क्रॅप पॉलिसी पळय काडल्या. तितून एक चणे बी घेवपाक पळय जो एमावंट आसता त्या प्रमाणे सरकार 15% दिता म्हणटा म्हणजे अभ्यासूच ना सरकाराचो. हांगा खंय तरी दिसून येता की सरकार कितले पर्यंत संवेदनशील आहा पळय ते स्टेक होल्डराच्या वाटेन. आतां असंवेदनशील सरकार कित्याक म्हणटा की जो पळय एमावंट पळय थारयला 15% दिवपाचो आमचो रोड टॅक्स वर्साचो 4,500 जाता आनी हेचेर जर 15% धरलो जवळ जवळ 1250 रुपया जाता 1,200 रुपया जाता. आतां हे 1,200 रुपयांक लागून 35 लाखाची बस कोण हाडपाक वयतलो. ताका लागून आमी डिमांड केला सरकारा कडेन की 5 वर्साचो रोड टॅक्स आनी 5 वर्साचो पॅसेंजर टॅक्स सोडचो. जवळ जवळ 2 लाखाच्या भितर हो एमावंट बसता. एक बसकाराक हे 2 लाख दिवपाक सरकाराक कांयच ना कित्याक केंद्र सरकारान हांकां पुरेपूर तरतूद केल्या पयशांची दिवपाक. अशा रितीन ह्यो मागण्यो पळय आहा पळय ह्यो पूर्ण करून आमी मागता सरकारा कडेन. आतां सगळ्यो ह्यो गोश्टी पळय चल्ल्या पळय ह्यो हेका लागून म्हणजे कितें जालां आतां सरकार पळय ज्या आतां ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर पळय मोहीन गुदिना हेच्या तेंपा वयरसून हे डिपार्टमेंट पळय ज्या पयलीं सुदीन ढवळीकाराच्या वेळाचेर हे डिपार्टमेंट प्रत्येक फावटी हाती भायर वयताले आनी खंय तरी आतां मोहीन गुदिनो येयल्या उपरांत खंय तरी हे चड प्रमाणान भायर वचपाक लागलेले आहा. मोठ्या प्रमाणान हांगासर करप्शन सगळें वाडलेलें आहा ह्या डिपार्टमेंटान. आनी ज्यो संबंदीत पळय बारीक लोकांचे म्हणजे टॅक्सीवाले जायत बसवाले जायत हे गोंयकार नीज गोंयकार बहुजन समाजा कडेन जो धंदो आहा हो खंय तरी आयज काबार करपाचो प्रयत्न ह्या सरकारा कडसून चलता. आतां त्या दिसा आमी मुख्यमंत्र्या वांगडा जेन्ना मिटींग जाली सरकारा वांगडा मिटींग जाली त्या वेळाचेर मुख्यमंत्र्यान कितें सांगलें की रिट्रोस्पेक्टीव म्हणजे पयलीं जे पळय आमचे देणे आहा पळय ते आतां दिवपाक शकना तेन्ना तुमी म्हाजी बसीन जॉयन जाया म्हणून. आतां काल तुमी जाणा आसतले काल सगळ्यांनी विधानसभेन पळयला की कॅजिनोचेर युरी आलेमावान प्रश्न विचारला. जवळ जवळ 350 कोटी सरकाराक देणे आहा कॅजिनो कडसून. प्रमोद सावंतान उत्तर दिताना कितें सांगलें की आमी गव्हर्मेंट इज ए कंटिन्युअस प्रोसेस आनी रिकवरीची पळय कितें आहा पळय ती केली वयतली. तेणी डिमांड केलो कितें की तेंची लायसनां सस्पेंड कर. सरकार खंयच तयारी दाखयना सस्पेंड करपाची तेंची लायसनां किंवा तेंचे वेवसाय बंद उडोवपाक. खंय तरी म्हणटा सरकार कितें आमी फुडें रिकवर करतले. पूण आतां अशा रितीन जे सरकार ते म्हणटा कितें आमी तेंचे मुख्यमंत्र्यान काल स्टेटमेंट केलो की तेंचे बिझनेस बंद करपाचो सरकाराचो खंयच विचार ना. आतां तेंचे बिझनेस तर कॅजिनोवाल्याचे तुमी तर सांबाळूंक शकता 350 कोटी उदकान घालून
जाल्यार आमचे गरिबांचे 18 कोटीचे प्रोविजनचे वर्स आसा. आतां 18 कोटी फ्युअल सबसिडीक आनी 2 कोटी इन्शुरन्स सबसिडीक. हे दोनूय तर एमावंट कॅल्क्युलेट केलो जाल्यार 20 कोटी जाता. 20 40 कोटी 2 वर्साचे आमी तुमकां दी म्हणटा. आतां ते 40 कोटी पूर्ण घालचे पडचे ना, कित्याक खूब जाणांच्यो बसी स्क्रॅप जाल्ल्यो आहा. पूण हे जर तुमी तर आमकां जर दिवंक सोदिना गोंयकारांक, जाल्यार 350 कोटीचे तुमी आतां तुमकां ड्यू आहा, दिवपाक देणे आहा, ते बिझनेस तुमी बंद करपाक सोदिनाकार क्लियर सांगता मुख्यमंत्री. आनी अशा रितीन सगळी तट्टा चल्लेली आहा. आतां सरकाराचें म्हणणें कितें आहा की म्हाजी बस जी आहा ह्या म्हाजे बसीन आमकां जॉयन जा म्हणून. आतां म्हाका सांग, म्हाजे बसीन फक्त 57 लोक आहा आयज पर्यंत, 57 लोकांक दिता. आनी ही स्कीम 2-3 निर्णय जालो बंद उडोवपाची, पूण ती बंद दवरल्या. कित्याक लागून सरकारान की सरकारान जो मंत्री आसलो निलेश काब्राल, हेचें मंत्रीपद काडल्या उपरांत तो मुख्यमंत्र्याक सरळ 2 तरी ताणी म्हाज्या फुड्यान मुख्यमंत्र्याक सांगला की तूं ही स्कीम तर बंद उडय, आपूण तूं ओगी रावचो ना म्हणून. पूण आतां तेका पोसपाक लागून सरकारी स्कीम खंय तरी चालू दवरता, टॅक्स पेयराचो पयसो थंय काडून घालता. आतां जवळ जवळ 2 वर्सां जालीं ह्या स्किमीक पायलट बेजिसाचेर स्कीम स्टार्ट केल्ली. जी आमची फ्युअल सबसिडी नोटिफिकेशन काडलेली स्कीम सरकार दिवंक शकना, तर पायलट बेजिसाचेर टेम्पररी 3-3, 6-6 म्हयने एक्सटेंड करून जी स्कीम चलयता, ते स्किमीक आयज सरकार जवळ जवळ 11 कोटी घालता. आनी त्या 11 कोटींतलो 1 कोटी निव्वळ काब्राल खाता आपूण. 17/10/23 ते 21/1/2025 ह्या टेन्युअरान काब्रालाक 1,07,43,141 रुपया पावता ह्या स्किमींतले. म्हळ्यार सरकार कितें दाखोवपाक सोदता की एक आमदाराची वेवस्था आमी करता काय म्हणून. आयज मोहीन गुदिनोन डिपार्टमेंटाची इतली वाट लावन उडयल्या, सगळे कडेन करप्शन. आयज डिपार्टमेंटान आमकां सगळ्या बसकारांक खबर आसतलें आमकां ऑनलायन पेमेंट केला. ऑनलायन पेमेंट केली बरी गोश्ट आहा, पूण तो ऑनलायन पेमेंट चॅकपोस्टाचेरूय जावपाक जाय. पूण चॅकपोस्टाचेर कॅशान वेव्हार दवरल्या. कित्याक चॅकपोस्टाचेर जर ऑनलायन पेमेंट केलो आनी समजा फाल्यां पुलिशेची किंवा ACBची रेड जर पडली जाल्यार जे कॅश पळय गावता हे खंयच्यान येयले हो प्रश्न येतलो आनी मोहीन गुदिनोक खंयच्यान पयशे वयतले. तेका लागून चॅकपोस्टांचेर कॅश दवरलेले आहा. कितें म्हणटकीर हो दुजा भाव कित्याक जर कायदो लागता सगळ्या गोश्टींक सारको लागूंक जायो. कितें म्हणून तेका लागून आयज म्हाजे स्किमीचेर म्हाजी बस स्कीम जी पळय मोहिनान पळय म्हणजे सरकारान पळय जी केल्या त्या स्किमीचेर आतां शिगमो बी चलता ह्या दिसांनी आनी शिगम्यांक खूब लोक ती शिगम्याची गाणी गाता. आनी तेका लागून म्हाकाय काल एक 4 लायनी सुचल्यो. कितें की ह्या म्हाजे बसीचेर की मोविनान केल्या मुगा गाठी. कितें मोविनान केल्या मुगा गाठी काब्राल मागता शागोती. कितें आनी सावंतांनी हो तो वाज आहलो. सावंतांनी वाज बाजता दोगूय सावंतांनी वाज मोळटा पीठ आनी संदीप देसाय बाजता भाकरी आनी प्रमोद सावंत म्हणटा म्हाजें जेवण करूंक भोंवता. म्हणजे ही परिस्थिती आहा म्हाजे बस स्किमीची. अशा रितीन सरकारान पळय जे पळय निवळ चलयला पळय हे खंय तरी सामान्य मनशाक काबार करपाचे वाटेन सरकाराची पावलां चल्लेली आहा. तेन्ना सरकाराक त्यात आमचो इशारो आहा की आजच्या हितूनच्यान की कितें पळय प्रलंबीत आहा पळय ते आमचे ती हायकोर्टान ऑर्डर दिली. हायकोर्टान सुद्दां ऑर्डर दिल्या की रिप्रेझेंटेशन करून आमचे कितें आमच्यो पळय मागण्यो आहा पळय त्यो दिवच्यो म्हणून, हे मान्य करच्यो, रिप्रेझेंटेशन करचें. ते आमी रिप्रेझेंटेशन केलें सरकाराक, तरी आसतना सरकाराक जाग येना. आतां टॅक्सीचे धंदे ते दिसा तुमकां पळयतालो एका मोहीन गुदिनो की हो तुमकां तो ब्रोशर दाखयतालो थंयसर हेचे कडेन विधानसभे कडेन हितून ते टॅक्सीच्या हितून एप एग्रिगेटराचो. कितें ते एप एग्रिगेटराचो कितें आहा सरकारी भाडें आनी ड्रायव्हराची उदरगत. आतां तेच हांवें ऑफिसरांक मागीर दुसरे विचारले सरकारी भाडें म्हणजे हेचो अर्थ समजूंक ना काय. सरकारी भाडें म्हणजे कोण हे तुमी ऑफिसर भोंवतले काय म्हणून ह्या गाडयांनी तुमी गाडयो बूक करतले. पूण ही घोशणा पळय जी आहा सरकारी भाडें आनी ड्रायव्हराची उदरगत हीच मुळान चुकीची आहा. हे कशें जावपाक जाय आसलें की प्रवाशाचें भाडें आनी मोविनाची उदरगत अशें जावपाक जाय आसली घोशणा. कारण कित्याक प्रवासी टॅक्सी बूक करतलो आनी तितून मोविनाचें कमिशन चालू जातलें. कित्याक आतां पळय मिटर तेणी बसयले, मिटरांक विरोध केलो, हायकोर्टान ऑर्डर दिल्ली मिटर घालप ना म्हणून त्या वेळाचेर एप डेव्हलप करून दिवप म्हणून. तरी आसतना मिटर बसयले कित्याक लागून कमिशनाक लागून. आनी आतां कमिशन कान मिटर आतां आनीक बसोवपाची परिस्थिती ना, तेका लागून आतां एप हाडलो. तो एपाक लागून ते
सरकारी भाडें आनी ड्रायव्हराची उदरगत ही घोशणा दिवची. ताका लागून ताका सांगता कितें प्रवाशाचें भाडें आनी मोविनाची उदरगत अशी घोशणा आसपाक जाय. आनी दुसरी घोशणा म्हणजे कितें आसपाक जाय की एप एग्रिगेटराचे खोके आनी मोवीन एकदम ओके अशें आसपाक जाय घोशणा. कितें म्हणून मोवीन न्हू सारकें सुकोवपाक लागला उलोवपाक. पळय आतां ह्याच मोवीन गुदिनो जेन्ना आमची मिटींग जाली पळय तेन्ना म्हाका म्हणलो नव्यान आपल्याक कितें तें बरोवन दिया म्हणलो. पळय हो कॉरस्पॉन्डंट सगळो हो इतलो कॉरस्पॉन्डंट मोवीन गुदिनो कडेन जावन सगळे लास्टाक आमी पॉयंट्स काडून हांवें मिटींग सुद्दां तेजे कडेन करून न्हू सगळ्यो गोश्टी पळय हे पॉयंट मांडले पळय सगळे रेड हितून पळय मार्क केल्या पळय सगळे हे रेड हितून मार्क केल्या तितली म्हाका तेणी एश्युरन्सां दिल्ली की आमी तुमचें पूर्ण करता. आनी काही गोश्टी आतांच सोडलेल्यो मागीर पळोवया. इतलो कॉरस्पॉन्डन्स करूंक लायलो फायदो कितें जालो शेवटी कांयच ना. निष्पन्न कितें जालें कांयच ना. फक्त चोरपाच्यो गोश्टी सगळ्यो. म्हणजे चोरपाक आपल्याक तर कितें मेळटा जाल्यार आपूण तितून लक्ष घालप हेच ओवरऑल सगळें आमकां पळोवपाक मेळटा. आयज तुमी इतले ऑपरेटर येयल्या तांकां पळयल्या तरी थोडे वाटेर आसा. हे सगळे आमचे नीज गोंयकार हे आमचे ऑपरेटर येयल्या पळय ते हितून कोण UP बिहारी जावं भायलो कोणूच ना. आयज जर पळोवंक वचत जाल्यार आमचे धंदे जे आसा गोंयकाराचे आतां सुदीप बाबान सांगलां टॅक्सी जावं कोण आनी कोण कितें विकता कोण नुस्तें विकता कोण आनी होडी चलयता कोण रापणकार आहा तांकां सगल्यांक काबार केले. होडी काडली आनी ती बोटींक वाट करून दिली. त्यो बोटी आतां व्हडल्यो व्हडल्यो आतां भोंवता आनी रापणकाराची होडी बिडी भायर मारली काडून. म्हणजे आतां फुडें अशें जातलें फुडें की हो जो सरकार आसा हो आमकां गोंयकारांक सगल्यांक एकठांय हाडटलो आनी आपूण भुगतलो अशें म्हाका जाल्यार फुडें दिसता. तेन्ना हांव सांगूंक सोदतां सगल्यांक ह्या आमच्या गोंयकारांक प्रत्येक गोंयकार कसल्याय धंद्यान आसूं तो आमी एकठांय येवया आनी हे जर गोंय आमी सांबाळटले जाल्यार आमी एकठांय येवंक जाय. आयज तुमी खंय वचा व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येता कोण दिल्लीकार ते थंय हाडूनच दवरता मनीस आपले भायले. म्हणजे ते केन्ना मारून आमकां पळोवत गोंयकारांक तेंय सांगूंक जायना. तुमी पळया खंयचो दोंगर उरला कितें उरला. तेन्ना हांव सांगूंक सोदतां ह्या सरकाराचें फुडें अस्तित्व कितें पळय तें हेंच्यांनी आतांच जाणून घेवंक जाय. आयज प्रत्येक जर गोंयकार असो रस्त्यार येवंक लागलो जाल्यार फुडें तुमी पळय सांगता 27 आनी कितें घोशणा पळय दिता आज की बात 27 आनी हे नाका जाल्ले ते निमाणे 7चेर आंकडो येत म्हणून म्हाका जाल्यार भंय दिसता तुमचो. तेन्ना हांव सांगूंक सोदतां आयज तुमकां टायम आसा विचार करूंक गोंयकाराचो धंदो सांबाळूंक सगळ्या गोंयकाराचो धंदो सांबाळून घेया. ज्यो EV व्हेकल बशी हाडल्या ह्यो भायल्यो तांकां तुमी 68 दिता आनी आमकां 30-32 तुमकां पयशे दिवंक जायना. तश्योच हे आमचे टॅक्सीवाले सगळे जे आसा हे गोंयकार ते कितें मागता आनी तुमी तांकां तेंच्या हातीन सोंपयता. तेन्ना सरकाराक सांगूंक सोदतां भायल्या लोकांक हाडूं नाका सगळ्या डिपार्टमेंटान. आतां कालूच तुमी आयकलां जालें UPचो एक हवालदार कॉन्स्टेबल हांगासर जालो तयार हांगा सिलेक्ट जालो गोंयांत. अशें जर फाल्यां UP बिहारी जर हांगा येवन पुलीस डिपार्टमेंटान बसून येयले जाल्यार हे पळय आमचे आयज राखणदार हांगा शांतपणान आमची राखण करता ते फाल्यां आमकां दांड्यांनी मारून धांवणयतले. सरकार हेजेर कांयच विचार करिना. अरे खंयच्या स्तरार तुमी पावले ते पळोवया आनी गोंयकारांक तुमी खंय पावयले ते पळोवया. अजुनूय तुमकां चान्स आहा. सगळ्या गोंयकारांक हात दिया हातीक धरून वयर काडा नाजाल्यार फुडें तुमचो हो अंत म्हणून समजा. आनी चड उलयना हांव ही 2 उतरां सांगून गोंयकारांक सगळे जागे जा म्हणटा. सगळ्या गोंयकारांक भाजी पालो विकता तितल्याय गोंयकारांक सांगता रस्त्यार जर येवन आमी हेजो न्याय घेवया आनी गोंय सांबाळून हेंकां दाखोवया. सुदीप पाको दीस भर रावतले तुमी हांगासर प्रोटेस्टार 5 मेरेन रावतले. आनी समज तुमचें हें जायना मागण्यो तूं ते आयकना जाल्यार डिमांड्स आयकना जाल्यार कितें करतले. डिमांड तर आतां जायना न्हू जाल्यार कितें आहा ह्या दिसांनी सगळ्या बसकारांक पयशांची गरज आहा. कळ्ळें न्हू. आतां आमी हांवें विचार केला मांडटलो तेंच्या मुखार सगळ्यांक पयशांची गरज आहा. कोणाक टॅक्साक कोणाक इन्शुरन्साक कोणाचें पासिंगाक. आतां कितें करपाचें पयशे येवपाचें साधन म्हणजे कितें की चॅकपोस्ट. राज्यान पळय ITOचे चॅकपोस्ट आहा पळय ते. आतां हांव तरी कितें आहा आयज मेरेन वाट पळयतलो आनी हांवें थरयलां प्रत्येक चॅकपोस्टाचेर वचून बसप. जे ट्रकवाले ट्रकांच्यान देंवन पळय हांकां पयशे दिवपाक पळय येता पळय न्हू ते पयशे कलेक्शन करप. म्हाका कोण काय आडोवंक शकना कित्याक ते भितर वयच्या आदी भायर रावपाचो बशीचो कंडक्टर कहो आनी थंयसर पयशे घेत रावपाचे सगळे. आनी तुमचे कडेन मागता तुमचे हो आतां मोलेच्यान येता हेचे कडेन मागता मोले चॅकपोस्ट हेका दितलो
कळ्ळें हांव पत्रादेवी वयता दारगळेचो पत्रादेवी गेला केरी एकट्यान वयचें साखळेचे पळय आहा मनीस पादेसर आहा तेणी केरी वयचो न्हय मोल्या पोळ्या म्हणून तूं वयचें ना आमचें कित्याक पोळ्या काणकोणा पळय काणकोणच्या तूं आहा तूं वच पोळ्या न्हू म्हणून अशें चॅकपोस्ट सगळे घेवन थंय रावप आनी जे पयशे ट्रकवाले पळय दिवपाक येता न्हू ते कलेक्शन करप कोण आडयता पळोवया मागीर आनी कित्याक आडयता पळय कित्याक करप्शन करिना न्हू सरकार